काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक वार्ड नंबर 3 हांगा ही PWDची उदकाची लायन गेल्ली आनी ही लायन वयल्या वयर घाल्ल्या कारणान कायद्यान खंय 3 फूट डीप घालपा जाय, पूण हांगा सगळे कायदे धाब्यार बसयल्ल्या कारणान ही वयल्या वयर लायन आशिल्ली आनी ही सकाळीं फुटल्या. फोन केलो खंय PWD वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक, पूण अजून तशी कारवाई सुरू जाली ना किंवा हांगा कोण आयलो ना. आनी हें आतां उदक कशें हजारांनी लिटर उदक व्हांवन वता तें तुमी पळोवपाक शकता. आनी हें सगळें उदक आसा तें व्हाळाक वता. सरकारान सांगिल्लें की म्हयन्याक 16,000 लिटर उदक लोकांक फ्री दितलो म्हूण. काही तेंपान स्कीम बंद केली. पळय जाल्यार खंय लोक उदकाचो मिसयूज करतात आनी मिसयूज करून खंय गाडी दितात, उदक चालू दवरतात आनी उदकाची वाट लागता म्हणून स्कीम बंद केल्या. पूण PWDचे कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आसात हेच ही उदकाची वाट लायता जाल्यार तांगेलो पगार बी बंद करचो अशें म्हूण लोक मागतात. कारण लोक टॅक्स भरतात आनी त्याच लोकांक उदक फ्री दिवपाक सरकार टाळाटाळ करूं लागलो आनी लास्टाक बंद केलें. जाल्यार हें इतलें लाखांनी लिटर उदक वाया वता, हजारांनी लिटर वाया वता, हाका जबाबदार कोण म्हूण तितलोच पावरफूल प्रश्न आतां पब्लीक करपाक लागल्या. तेन्ना PWD मिनिस्टरान हातूंत लक्ष घालचें, कारण सकाळीं फुडें फोन करून सुद्दां खंय अजून ऑथॉरिटीचे मनीस पावनात. हाजितली वायट गजाल कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. आनी हें कितले दीस उरतलें काय तितलोय गंभीर प्रश्न लोक करूं लागल्या. कशें उदक व्हांवता तें पळयात. ही हांगा पायपलायन फुटल्या आनी ही वयल्या वयर घाल्ली. हाजी कोण चवकशी करतलो काय कितें, काय फक्त कॉन्ट्रॅक्टरांनी आपलें पोट भरपाचें म्हूण लोक आतां विचारपाक लागल्यात. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक वार्ड नंबर 3 हांगा PWDन उदकाची लायन घाल्ली आनी वयल्या वयर उदकाची लायन गेल्ल्यान हांगा पळय ही लायन फुटल्या, तुमी पळोवपाक शकतात. आनी ही लायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर वाया वता. पळय फाटीं सरकारान एक स्कीम काडिल्ली आनी सरकारान सांगलें की प्रत्येक मनशाक म्हयन्याक 16,000 उदक दितलो म्हणून, 16,000 लिटर. मागीर ती बंद करपाक आयली आनी सांगलें की उदकाचो वेस्ट जाता आनीक लोक उदक जें आसा तें पिवपाकूच न्ही तर गाडी बी धुवपाक यूज करता आनी ताका लागून आमी बंद करता म्हूण. पूण PWD अधिकाऱ्यांचेर खंय बंधन लायिल्लें ना. आतां ही पायपलायन फुटल्या, सकाळीं फुटिल्ली, कन्सर्न ऑथॉरिटीक फोन केला पूण अजून म्हळ्यार ऑथॉरिटी हांगा पावल नाशिल्ल्यान लोकांच्या नळाक प्रेशरान उदक येना आनी लोकांक पिवपाक उदक मेळना. जर सरकार फ्री उदक दितालो टॅक्स भरतल्या लोकांक, तें जर बंद केलां जाल्यार PWDचें उदक अशें वाया वता. त्या अधिकाऱ्यांचेर कितें कारवाय केल्या म्हूण लोक विचारतात. त्याच बरोबर उदकाची पायपलायन जी घालता ती मिनिमम 3 फूट डीप आसपाक जाय. पूण हांगा जालां कितें की हांगा जी पायपलायन घायल्या ती 1 फूट सुद्दां सकयल घालनासल्या कारणान हें आतां उदकाची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा. आनी हें अशेंच जर चलत उरलें जाल्यार लोकांक पिवपाचें उदक खंय काय म्हूण लोक विचारतात. त्याच बरोबर सरकारान 16,000 लिटर उदक दिवपाचें म्हयन्याक बंद केलां जाल्यार हें वेस्ट उदक जाता, ताचेर कारवाय कित्याक करना म्हूण तितलोच लोक प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.